गोवाच्या रिपोर्टरान कुडचडे वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांटच्या सायडीन आशिल्ल्या व्हाळान नुस्तीं मेल्ल्याचो प्रकार उजवाडाक हाडिल्लो। हाचीच नवीन अपडेट घेवन आमी तुमच्या मुखार आयल्या। कालच्या ह्या न्यूजा उपरांत अशें दिसून आयला की गोवा पोल्यूशन कंट्रोल बोर्डचे अधिकारी आज हांगा येवन तपास केलो। तशेंच तांणी हांगासरल्या उदकाची आनी नुस्त्यांची सॅम्पल्स व्हेल्या। खंय तरी आतां ह्या नुस्त्यांच्या मरणा फाटलें कारण कितें आशिल्लें तें स्पश्ट जातलें अशी आस्त लोकांनी बाळगिल्या। नमस्कार, आम्ही कुडचडे काकोडा जो कचरा प्रकल्प आसा त्या कचरा प्रकल्पा शेजारी आसा। आमी काल जो कचराच्या सायडीन जो प्रकल्प आसा ते सायडीन जो नालो जो व्हाळ व्हांवतालो तितूंक शेकड्यांनी नुस्तें मेलें। ही इन गोवान न्यूज जी आसली आनी ती न्यूज फ्लॅश केल्ली आनी लोकांक खंय तरी मेल्लें नुस्तें खावपाक नाका हेजे कडेन सावध केल्लें। आनी हितूंतल्यान पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड जो आसा तो पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड आयज स्वता सकाळच्यान हांगा येयल्लो आसा। तेंचे लॅब एसिस्टंट येयल्ले आसा आनी उदकाचो जो हे आसा जो सॅम्पल आसा तो सॅम्पल तेंच्यांनी हांगा कॅप्चर केल्लो आसा, बाटलें भरलो आसा। तशेंच नुस्तें जें आसा मेल्लें नुस्तें हें नुस्तें आयज तेंच्यांनी कलेक्ट केल्लें आसा आनी तेंचे सॅम्पल लॅबाक हें करपाक केल्लें आसा। आनीक जे सकाळच्यान जी प्रक्रिया सुरू जाल्ली आतां जवळ जवळ 2 ते 3 वरां ही प्रक्रिया सुरू आसली आनी टोटल जो सॅम्पल इवन प्लांटाचे भितरले सॅम्पल आसतले किंवा नाल्यांतले सॅम्पल जे आसा ते कलेक्शन जाल्ले आसा। म्हणटरी हे जावपाक कारण कितें, नुस्तें मरपाक कारण कितें हेजो खंय तरी शोध जो आसा तो लागपाची गरज आसली आनी तेजे त्या दृश्टिकोनांतल्यान इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आमी मागलें सरकारा कडेन की हेजो खंय तरी इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय म्हण। तशेंच ती एक गजाल जी आसा ती आमकां दिसून येयली ह्या कचरा प्रकल्पांतल्या हितूंतल्यान एरियांतल्यान जे काळे उदक जे आसा ते काळे उदक सुद्दां ह्या नाल्यांक देंवल्लें आमकां दिश्टी पडलेलें आसा। म्हणटच तेजेय सॅम्पल खंय तरी कलेक्शन जावपाक जाय अशी सगळ्यांची मागणी आसा। आनीक जे सॅम्पल कलेक्शन केला तेजे वयल्यान कळटलें की नुस्तें मरपाचें नेमकें कारण कितें आसतलें। इन गोवा ती उदय देयकर, कुडचडे।